म्हजें घर ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आज ह्या मतदारसंघात हांव आयलां. दोन कार्यक्रम आमी एकत्र घेता. म्हणजे भगवान बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती हो कार्यक्रम आनी भगवान बिरसा मुंडा हाच्या निमित्तान कल्चरल एक्टिविटी ही पुराय हांगासर ऑर्गनायज केला. ह्या कार्यक्रमाक खासा करून आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांगासर आयल्या. तांच्यांनी तुमकां भगवान बिरसा मुंडा हांचें काम आनी तेजें योगदान ह्या देशाच्या स्वातंत्र्य लढ्यांतलें हाजें इम्पॉर्टन्स तुमकां सगळ्या जाणांक समजून सांगलें. आनी त्याच खातीर आमी नॅक्स्ट आयोजन केल्लो कार्यक्रम मडगांवांत आसा. त्याय कार्यक्रमात तुमी सगळ्यांनी सहभागी जावचें हें आव्हान केलें. आमी पळयता की समाजांतलो एकूय घटक हो फाटल्यान उरचो न्ही, म्हणून तर आमी अंत्योदय ह्या तत्वाचेर काम करता. अंत्योदय ह्या तत्वाचेर काम करता आसतना म्हणजे समाजांतलो मागासलेलो घटक हो मेन स्ट्रिमीन हाडचो, ताका सगळ्या जाणांक सगळे फायदे मेळून दिवचे, त्या खातीर आमचें सरकार सदोदीत काम करता. आनी भगवान बिरसा मुंडा हांचो मूळ उद्देश हो तोच आशिल्लो आनी ताच्या जयंतीच्या निमित्तान ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन हांगासर केल्लें. बाब फ्रांसीस सिल्वेर एक्स MLA आनी आमच्या मायनॉरिटी कमिशनचो चेअरपर्सन, त्याच बरोबर आमच्या मदीं आसात दाकू मडकईकर, जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष, कलेक्टर नॉर्थ अंकीत यादव, बाकीचे सगळे सरपंच पंच, ताच्या समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, हांव स्पेसिफीक टू द म्हजें घर ह्याच योजनेचेर उलयतलों. हांव जेन्ना म्हजें घर म्हणटा तेन्ना तें म्हजें घर. आपूण ज्या घरांत रावता, ज्या घरांत मोठो जालो, ज्या घरांत वाडलो, आपली भुरगीं जाल्लीं तें घर. आज तेंच घर हें कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजें घर ही योजना हाडल्या. तुमी जर पळयशात 1961 गोंय स्वतंत्र जालें. आयज 64 वर्सां पुराय जालीं. आनी 64 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत हार्डली थोडीं घरां की जेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन लायसन घेतलें, घर बांदलें आनी ऑक्युपन्सी घेतली, ती घरां जर सोडलीं जाल्यार बाकीचीं घरां कायदेशीर घरां म्हणूंक शकना. हांव जर तुमकां सिंपल प्रश्न विचारलो, तुमचें घर कायदेशीर आसा काय म्हणून, तुमी कितें सांगतले? हय म्हणून. आनी डॉक्युमेंट जर विचारले कितें आहा काय म्हणून, तुमी कितें सांगता? म्हाजे कडेन पंचायतीची हावस टॅक्स रिसिप्ट आसा. हय काय न्हू? हावस टॅक्साची रिसिप्ट आसा, लायटीचें बील आहा, उदकाचें बील आहा, म्हणजे घर कायदेशीर जालें? म्हणजे घर कायदेशीर जावंक ना. फाल्यां सकाळीं कोणी जर केस घातली जाल्यार त्या घराचेर वेगवेगळे प्रॉब्लेम जावंक शकता. आतां गोंयांत अशीं वेगवेगळीं घरां आहा. आपल्या जागेन बांदलेलें घर आहा, भाटकाराच्या जागेंतलें घर आसा, कोमुदाद जागेंतलें घर आसा, गव्हर्मेंट जागेंतलें घर आसा, 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलें घर आसा. अशीं वेगवेगळीं घरां आसा ज्या घरांक आतां पर्यंत कसलोच लिगल स्टेटस ना. आमी जेका म्हणटा कायदेशीर जो डॉक्युमेंट आसूंक जाय ते कायदेशीर डॉक्युमेंट ना. आनी म्हणून 60 वर्साच्या उपरांत काय जायना, आपल्या गोंयकारांक आपलें घर एक कायदेशीर घर आसचें म्हणून म्हजें घर हो कायदो केलो. आनी म्हजें घर हो कायदो करता आसतना हे सगळे लँड रेव्हेन्यू कोड, पंचायत रेव्हेन्यू कोड, डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल कोड, CCP, हितून सगळ्या हितून आमी वेगवेगळे बदल केले आनी ताका एक कायदो केलो, तो म्हणजे म्हजें घर. आतां म्हजें घर ह्या कायद्यान आमी आतां पर्यंत विरोध कोणी केलो रे? कोण रे अपोजिशन? कोण सांग? पयलो कोण? दुसरो कोण? तिसरो कोण? आनी कोण? तुमकां कळ्ळें कोण ते? तुमी थोड्या जाणांनी आयकोंक ना. नेटान सांग रे तांकां. आनी कोण? हांव एक कित्याक सांगता, बरोबर आसा तेजें. विधानसभेन तेंच्यांनी विरोध केला, तुमी पळोवंक ना? पळयला काय ना? ते याद दवरतले काय ना? ते याद दवरपाची गरज आसा. अरे तुमचें घर जर कायदेशीर जाता, तांच्या पोटान कित्याक दुखता रे? हांगासर बसले ते लोक भायले हे फॉर्म घेवंक येता पळय न्ही, प्रत्येक जाण फॉर्म घेवंक येता. कोण गावडे येता, फेर्नांडीस येता, नार्वेकार येता, शेटकार येता. हे लोक कोण रे? हे गोंयकार. मागीर ते म्हणटा की आमी भायल्यांची घरां रेग्युलरायज करता. विधानसभेन जेन्ना आमी बील हाडलें, बील पिनलें,
बिल स्पिकराचेर उडयलें तेन्ना स्पिकर आशिल्ले बाब रमेश तवडकर. ओके, तेच्यानी विधानसभेत रातच्या 11 वरांचेर तांकां सांगलें हांवें, तुमी डिस्कशन करात, तुमी कायद्याची भाशा उलयात, तुमी नाका जाल्लें करूं नाकात म्हणून. तर ना म्हणपा लागले, आमकां कायदोच पास करपाचो ना, तुमी करिना जाल्यार जाता म्हणपा लागले. अरे ही कितें, ही कसली भाशा? म्हणजे लोकांची घरां मोडल्यार जाता? तुमी भाटकार आसतले रे, तुमचें घर बंगलो आसतलो रे, बट बारीकशा घरांत जे लोक रावता तांचे घर हे कायदेशीर जावपाक जाय, हें म्हजें स्वप्न आसा. आनी ते कायदेशीर करपाक जाय म्हणून म्हजे घर ही योजना हाडल्या. बंगलो कायदेशीर करपाक न्ही. अरे भाटकाराच्या जागेत जो 1961 जो रावता ताचें घर अजुनूय कायदेशीर जावंक ना, ताका अजुनूय टॉयलेट मेळना, तो भंयांत रावता, तेजें घर कायदेशीर जावपाक जाय. अरे आमी पळयता हाल्लीच, अरे बाबडो मुणकारियल केसूय घालूंक ना, भाटकार येता आनी त्या मुणकाराच्या सहीत कोणाक तरी दिल्लीकाराक विकता. बारीक मनशान कितें करपाचें? बारीक मनशान खंय वयचेलो? म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घर म्हणून जी योजना हाडली तिका विरोध ह्या 4 पार्टीच्या लोकांनी केलो. तुमच्या घरा कडेन येतले तेन्ना विचारात, म्हजें घर दोतोर कायदेशीर करतालो, म्हजें घर म्हजो CM कायदेशीर करतालो, तुज्या पोटान कित्याक दुखलें? विचारतले काय ना? विचारतले काय ना? विचारतले म्हज्या बरोबर भारत माता की. थोडे जाण विचारचे दिसता, हात वयर काडूंक ना. सगळ्यांनी हात वयर काडपाक जाय. भारत माता की. वंदे भारतीय जनता पार्टीचा. हांवें कित्याक सांगता, भारतीय जनता पार्टीच्या म्हज्या सरकारात म्हजे घरी योजना हाडटा आसतना तेजो खूब विचार केला. सामान्य मनशाचें घर मोडचें न्ही म्हणून विचार केला. आमी जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येना, वयता आसतनाय आमी कांय घेवन वचना. पुराय आयुश्यांत आमी एकूच घर बांदता. आनी विशेश करून महिला लग्न जाल्या उपरांत तांकां दिसता की म्हजें घर आसचें, म्हजें घर वेगळें बांदचें म्हणून ती घर बांदतात. घर बांदतना रीण काडटा, वस्ती घाणांक दवरता, कोपरेचे पयशे घेता, आसा त्या जाग्यार बारीकशें घर बांदता. बांदता काय ना? आनी त्या घराक जर नोटीस येयली म्हणून जर ताका कळ्ळें जाल्यार तिजेर प्रसंग कितें येवपाचो? तें घर जर फाल्यां पंचायतीन नोटीस काडली, हायकोर्टाची नोटीस येयली आनी घर मोडटलें काय म्हणल्यार तिजेर जो प्रसंग येता तो खूब वायट प्रसंग आसता. तो कोणाचेर येवचो न्ही. हांवें आतां पर्यंत पळयलां, जेचें घर मोडपाक कोर्टान ऑर्डर दिली काय आमचो डेप्युटी कलेक्टर थंय वयता, पुलीस वयता आनी मागीर जेचें घर मोडटा तो गाळी सवता. शेजारी बी तेजे जमता आनी गाळी सवता. कोणाक रे? कोणाक गाळी सवता? सरकाराक म्हणजे कोणाक? म्हाका. म्हाका गाळी सवता, हय. अरे म्हणल्यार हांवें कितें केलां? म्हाका तेंचें घर मोडपाचें ना. अरे कोणी केस घातल्या, कोणी तुज्या शेजाऱ्यान केस घातल्या, कोणी तुज्याच घरच्यान, म्हणून तुजें घर मोडपाची ऑर्डर येयल्या. आमी तें मोडूंक जायना म्हणून म्हजें घर हो कायदो हाडला. हांवें त्या खातीर सांगता, तांकां विरोध करपाक कांयच जावंक ना. जेंच्यांनी विरोध केल्या ते बंगल्यांनी रावतात. हांव सांगता तुमकां. आनी जेंच्यांनी विरोध केला पळय न्हू, तांकां लोकांचें घर मोडलें जाल्यार तेजी परवाय ना. आमकां लोकांची चिंता आसा, आमकां लोकांची काळजी आसा. मागीर तो खंयच्याय समाजाचो आसूनी, खंयच्याय धर्माचो आसूनी, तो हिंदू आसूनी, तो कॅथलीक आसूनी, तो मुस्लीम आसूनी, तो SC आसूनी, तो ST आसूनी, तो OBC आसूनी, तो जनरल आसूनी, अरे तो गोंयकार आसा. तो गोंयकार आसा, तो गोंयांत रावता. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं ज्या मनशाक 15 वर्सां पुराय जाल्या आनी तेणी जर हांगासर रीण काडून घर बांदलां जाल्यार ताका हांगा रावपाचो अधिकार आसा. तुमी आतां धाडून घालतले? कोमुदादीन घरां बांदता आसतना तेन्ना कित्याक आडयली ना? गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन घरां बांदता आसतना तेन्ना कित्याक आडयली ना? तेन्ना जर आडयल्ली, कोमुदादीन जर कंप्लेन दिल्ली जाल्यार ते लोक घरां बांदचे नासले. ते बाबडे खंय तरी आपल्या गांवांक परतूय वयतले आसले एक वेळ. तेंच्यांनी आसा ना ते थंयसले विकले, हांगा घर बांदलें. आनी हांगासलें जर घर मोडटा म्हणून आमकां कळ्ळें जाल्यार आतां खंय वचपाचें? म्हणून आमच्या सरकारात म्हजें घर ही योजना वेगवेगळ्या लोकां खातीर हाडल्या. ती हांव सुटसुटीत तुमकां सांगता. तो फॉर्म तुमी भरचो आनी आपलें घर हें कायदेशीर करचें. 1972च्या पयलींची घरां, गव्हर्मेंट लँडांतलीं घरां, कोमुनिदाद जागेंतलीं घरां, 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलीं घरां, ओके, आनी प्रायवेट लँडान बांदलेलीं घरां. आतां कोमुनिदाद जागेन कितल्या जाणांची घरां ते हात वयर करात. कोमुनिदाद जागेर, कोमुनिदाद जागेर आसा. ओके, ठीक आसा, हात सकयल काड.
भाटकाराच्या जागेन कितल्या जाणांची घरां हात वयर करात? भाटकाराच्या जागेर सगळ्या भाटकाराच्या जागेर आसा. ओके. 20 पॉयंट प्रोग्रामान कितल्या जाणांची घरां हात वयर करात? 20 पॉयंट आसा थोडे. गव्हर्मेंट लँडात कितल्या जाणांची घरां हात वयर करात? गव्हर्मेंट लँड बरें आसा. आनी प्रायवेट लँडान आपलें ओन घर बांदला कसलेंच परमिशन घेवंक ना ते हात वयर करात. बरोबर आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यांनी कसलो फॉर्म भरपाचो आनी कितले पयशे भरचे पडटले तेंय सांगता हांव. 1972च्या पयलींची घरां सरकारान सर्वे 1972 शेवटचो केला, पयलो आनी शेवटचो. ताज्या उपरांत सर्वे करूंक ना. म्हणून भाटकाराच्या जागेत आसलेलें घर सुद्दां ज्याचे सर्वे प्लॅनाचेर आसा आनी 1/14च्या उताराचेर लागलां की नांव कोण गणेश नाईक आनी तेजें घर जर मार्क केल्लें आसत जाल्यार तेणी डायरेक्टली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन फॉर्म भरून दिवपाचो. ताका तिनूच डॉक्युमेंट लावपाचे. एक हावस टॅक्स रिसिप्ट, दुसरें सर्वे प्लॅन आनी 1/14चो उतारो. तो फॉर्म तुमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमच्या भरून दिलो काय डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्टली तुमकां सनद सर्टिफिकेट ही इश्यू करतलो. तुजें घर ह्या सर्वे नंबरान हांगा हांगा आसा, ह्या हावस नंबराचेर ह्या सर्वे प्लॅनाचेर लागलां. ते तुका 1000 रुपया भरल्या उपरांत एक सर्टिफिकेट इश्यू करतलो वीच इज द सनद सर्टिफिकेट. ती सनद सर्टिफिकेट लावपाची आनी मागीर डायरेक्टली ग्रामपंचायतीन दिवपाचें. ग्रामपंचायतीन परत एक फॉर्म भरपाचो, ही सनद सर्टिफिकेट लावपाची, हावस टॅक्स रिसिप्ट आनी इलेक्ट्रिसिटी किंवा वॉटर बील परत थंय 1000 रुपया भरपाचो. तुमकां पंचायत डायरेक्टली तुमचें जें 1972च्या पयलीं आसलेलें घर हें कायदेशीर घर म्हणून सर्टिफिकेट दितली. दिवंक जाय काय नाका? भाटकाराच्या जागेत आसलेल्या घरांक ही सर्टिफिकेट पयलीं केन्ना मेळोंक नासली. परत सांगता हांव, ही घर मुनकारियल केस घालूंक ना तांकां सुद्दां ही सर्टिफिकेट मेळटली. थोडे भाटकार खूब बरे आसा, हांव तेंय बी सांगता. तांच्यांनी ऑलरेडी आपले NOC दिवनूय मेकळ्यो केल्या की डायरेक्टली तुजें घर तुज्या नांवार करून घे म्हणून. इट इज एप्रिसिएटींग. हांव खरेंच सांगता. आनी तांच्या खातीरूय बी ताळयो मारात. ज्यांच्यांनी NOC दिला तांच्या खातीरूय ताळयो मारात. अशें न्ही की सगळेच वायट आहा म्हणना. बट थोड्या जाणांनी मुणकाराच्या सयत घर विकलां. अशा लोकां खातीर तुमचें घर हें प्रोटेक्टेड उरचें म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घरी हाडलां. आयज पर्यंत मुनकारियल केस घालूंक नासली. कारणां वेगवेगळी आसली. एक तर भयान घालूंक नासली जाल्यार आनी कितें मातशें मोठें आनी खूब घातल्यो. बट हे फावटी आमच्या सरकारान ठरयलां की तुजें रावतें घर तरी प्रोटेक्ट करपाक ओन्ली फक्त 2000 रुपीज भरून पंचायत डायरेक्टली ताका म्हज्या घराच्या अंतर्गत तुजें घर कायदेशीर आई सर्टिफिकेट दितलें. हे केल्या उपरांत सरकारान भितर आनीक एक 2 गजाली केल्या. आत्तां जर आमी हावज रिपेर करूंक वचत जाल्यार आमकां हावज रिपेर सर्टिफिकेट मेळटाली. हावज रिपेर सर्टिफिकेट दिता पंचायत. ते सांगता टायमूच न्ही भाटकाराची NOC हाड म्हणून. पोन्न्या घराक सुद्दां भाटकाराची NOC हाड म्हणून सांगता. रावत्या घरात तो जर रावता फाटलीं 5 वर्सां 10 वर्सां जाल्यार ताका हावज रिपेर करपाक जाय आसत जाल्यार भाटकाराच्या NOCची गरज ना. त्या प्लिंथाचेरूच जर तो घर बांदता जाल्यार भाटकाराच्या NOCची गरज ना. तुमी फक्त एक फॉर्म पंचायतीनूच मेळटलो, तो भरपाचो, ताका एस्टिमेट लावन दिवपाचो आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी दिवपाची. पंचायतीन कितल्या दिसांनी सर्टिफिकेट दिवपाची? 3 दिसांनी. पंचायतीची मिटींग जावंक ना म्हणून रावो नाका. फक्त 3 दिसांनी दिवपाची. सरपंचाक सांगलें हांवें. कितल्या दिसांनी मेळटली? 3 दिसांनी. डायरेक्ट सेक्रेटरीन दिवपाची. पंचाक आनी पांयां पडोवंक वचपाचें ना. आनी ताच्या खातीर वेगळे पयशेय भरपाची गरज ना. दिवंक जाय काय नाका? दिवंक जाय. व्हेरी गूड. नेक्स्ट आनी एक बदल आमी मुद्दामून केला. आमची व्हडली घरां आसा त्या प्रत्येक घरांनी 2-2 फॅमिली रावता, 2 भाव रावता. हय काय ना? 2 भाव रावता. झगडी जाता काय ना? जाता. कित्या खातीर जाता झगडी? लायट बील भरूंक ना म्हणून जाता. आनी कित्याक जाता? उदकाचें बील भरूंक ना म्हणून जाता. आनी हावस टॅक्सा खातीर जाता. तो जरी कमी आहा. आनी टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता. हो टॉयलेट आपलो म्हणटा, बांदला सरकारान. टॉयलेट काय बांदूंक तेंच्यांनी पयशे म्हणूंक ना, बांदला सरकारान. तरी झगडी. सरकारान ठरयलां की बायफर्केशन सर्टिफिकेट दिवपाची. तुमकां जर घरांतले 2 नंबर जाय, दोगांय भावांनी वांगडाच फॉर्म भरपाचो, तांच्यांनी डिवायड करून दिवपाचे. 3 रूम तुका, 4 रूम म्हाका. कितें ते डिवायड करपाचे तेंच्याच मदीं फॉर्म भरपाचो आनी आमकां दिवपाचो. आमी सोमतीच 7 दिसाच्या भितर सेक्रेटरी ताका बायफर्केशन सर्टिफिकेट इश्यू करतलो.
आणि बायफर्केशन सर्टिफिकेट इश्यू करताना NOC फॉर द इलेक्ट्रिसिटी, NOC फॉर द वॉटर सप्लाय, ह्यो दोनूय NOC तो वांगडाच दितलो, दिवपाक जागा नाका. मागीर झगडी कमी जातली काय ना? आनीक झगडीच जावची ना. त्या ती आनीक झगडी जावची न्ही म्हणून सरकारान बायफर्केशन सर्टिफिकेट दिवपाचेय ठरयल्या. तेका जोडून नवीन टॉयलेट जाय पडलो आसत जाल्यार सुलभ शौचालयाच्या अंडर नवीन टॉयलेट दिवपाची योजना आमी परत सुरू करता. एडिशनल टॉयलेट दिता. इतकेच न्ही, अटल आश्राच्या अंतर्गत जे 1.5 लाख रुपया मेळटा पळय न्ही रे, 75,000 रुपया एकट्या भावाक मेळ्ळा काय ना, दुसरो कंप्लेन घालता, बंद कर म्हणटा, फुडलो इन्स्टॉलमेंट ताका दिवं नाका, तो म्हाका दिवपाक जाय. ह्यान फुडें तें करपाची गरज ना. ताका सांगपाचो तूं नवीन फॉर्म भर, तुकाय 1.5 लाख मेळटलो, तुजेंय घर तूं रिपेर कर. इतकें डायरेक्टली सरकारान केलां अंडर द बायफर्केशन स्कीम. ह्या दोनूय गजाली म्हणजे NOC एज फॉर द हाऊस रिपेर आनी बायफर्केशन ही 3 दीस आनी 7 दिसाच्या भितर मेळटली. नेक्स्ट, जेंची घरां भाटकाराच्या जागेत आसा, 1972च्या पयलींनी आसलेल्या घराचेरूच आमी उलयल्या, मागीर बांदलेल्या न्ही. सर्वे प्लॅनाचेर जेचें घर आसा ताचें घर कायदेशीर जातलें. उरलेलें घर, आनी एक घर जर बांदलां, दुसरें घर बांदलां जाल्यार तें भाटकारा कडेन उलोवपाचें. तें आमच्या कडेन न्ही. पयलें घर जें मुनकारियल रायटाच्या अंडर तुका रायट आसलो ताजें घर क्लियर कट कायदेशीर करून दिवपाचें सरकारान ठरयलां. ओके. नेक्स्ट, जाचें घर कम्युनिटीजांत गव्हर्मेंट लँडान आसा तांणी वेगळो फॉर्म भरपाचो. ताका गव्हर्मेंट लँडांतलें आपलें घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा ही डायरेक्टली ताका मेळटली. ताका तेन्नाचो सर्कल रेट पे करचो पडटलो. तेन्ना जर 100 रुपया सर्कल रेट आसत, मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मिटर जर आमी जागा ताका दिली जाल्यार ताका 30,000 रुपया भरचे पडटले. आमी क्लास 1 करून ती जागा ताका दिता, जेणे करून जागा ताज्या नांवार जातली, घर फुडें कायदेशीर करपाचें. सेम केस विथ द कोमुदिदाद आसत जाल्यार घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा कोमुदादीच्या कमिटीची NOC लागची पडटली. ती कोमुदादीच्या NOC तुमी चलात आनी कोमुदादीक पांयां पडात. हांव सिल्वेराकूय धाडटा कोमुदादी कडेन पांयां पडपा खातीर. तोय एकदां पडटलो मरे? हां, तोय पडटलो. हांव खोटें सांगना. रिक्वेस्ट करात. पयलीं जरी कोमुदादीक पयशे दिल्ले आसत जाल्यार ते दिवनी, ते विसरात. आतां आनीक दिवया. ओके. त्या पयशांनी आनी भानगडीत पडूं नाकात की ताका पयशे आनीक दिवया, जेणे करून म्हणजे आमकां आनीक 30,000 रुपया दिवचे पडले. आतां तकले वयली तलवार ही कायमची वयतली. म्हणून तें घर कोमुदादी कडल्यान ती जागा तुमच्या नांवार करून घेवया. नेक्स्ट इज एन 20 पॉयंट प्रोग्राम. जो 20 पॉयंट प्रोग्रामात जेका आमी जागो अलॉट केल्लो 1975 ताचे कडेन ऑर्डर आहा, तो जागो म्हाकाच दिल्लो म्हणून ताका डायरेक्टली हार्डली 5,000 रुपया भरून ताका क्लास 1 सनद मेळटली. ती जागा ताच्या नांवार जातली. आनी जर 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलो जागो एकट्यान दुसऱ्याक विकला आनी दुसरो पॉझेशनान जर आसत जाल्यार ताका फॉर्म C मेळटलो. तो तेणी भरपाचो, जेणे करून आतां पॉझेशनान जो कोण आसा ताका तो जागो मेळटलो. तो जागो ताज्या नांवार जातलो. हे सगळें जालें गव्हर्मेंट लँड, कोमुदिदाद लँड, 20 पॉयंट प्रोग्राम. आनी लास्ट वन इज इन रुका. प्रायवेट लँडान तुवें जें घर बांदलां 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं डेट लक्षांत घेयात जाल्यार तें घर तुमच्या नांवार करपाची संद आहा. म्हणजे पयले फावटी तें घर हें घर कायदेशीर जातलें. तुमी पयलीं सनद काडूंक नासली आनी घर बांदता आसतना खूब व्हडलें बांदलां आसतलें, प्लॅन काडूंक नासलो, सगळ्यो गजाली जरी आसल्यो जाल्यार आत्तां आमचें सरकार म्हणजे 600 स्क्वेअर मिटरचें घर सुद्दां हें घर तुमचोच घर, तुमच्याच जाग्यार तुमचेंच घर. ओके. कोणाकूय दिसता म्हाज्या जाग्यार बांदलेलें घर सरकार कितें करता काय म्हणून, बट तें घर कायदेशीर न्हू. तें घर कायदेशीर करपाची ही संद आहा. तांच्यांनी रुकाच्या अंतर्गत फॉर्म भरचो आनी तें घर कायदेशीर करून घेवचें. ताका फक्त कन्स्ट्रक्शन लायसन आनी ऑक्युपन्सी काडपाक नॉर्मल घराक जर खर्च जाला 60,000 रुपया, तितकोच खर्च तुकाय जातलो, तेज्या वयर जावचो ना. म्हणजे घर केदें आहा तेजेर डिपेंड. तें घर ताज्या नांवार परमनंटली करून मेळटलें. आतां फायदो कितें तर हें घर फाल्यां सकाळीं तुमकां हावजींग लोनूय मेळटलें. घराचेर कोण कंप्लेन घालपाकूय शकना. आनी लाँग रन तुमकां जर परत घर बांदपाक जाय, परत वेगळी सनद काडूंक वचपाची गरज ना. गव्हर्मेंटाची ऑर्डर इटसेल्फ ही ताका उपयोगाक येतली फुडल्या कामा खातीर. ती गव्हर्मेंटाची ऑर्डर म्हत्वाची आसा. हे जालो प्रायवेट लँडान जेंच्यांनी घरां बांदल्या. कोणी 200 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट घेवन सुद्दां जरी घर बांदलां धाकटेशें जाल्यारय तेणी रुकाच्या अंतर्गत हो फॉर्म भरचो पडटलो. कारण बरेच जाण बारीक प्लॉट घेता, आपलें घर बांदलां, हांवें जागो विकतो घेतना हांवें बांदला म्हणटा, बट तें कायदेशीर न्हू. पंचायतीचो नंबर आसलो म्हणून कायदेशीर न्ही. ताका रुकाच्या अंतर्गत एप्लाय करपाचें
आणि तुम्ही कायदेशीर करून घेवपाचें, कारण पयलीं करता आसतना तुम्ही ताका सनद सर्टिफिकेट काडूंक नासली, ऑर्चर्ड लँडान घर बांदलेलें, PWD TCP कडेन कोण वचोंक नासले, तांकां हें घर खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन न वयता कायदेशीर जातलें. तुमकां वेगळ्या खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन वचपाची गरज ना. आमचो डेप्युटी कलेक्टर येवन तें इन्स्पेक्शन करतलो आनी तुमचें घर तुमकां कायदेशीर करून दितलो. आतां पयलीं गव्हर्मेंट लँडांत बांदलेलें घर, कम्युनिटात लँडांत बांदलेलें घर आनी 20 पॉयंटांत बांदलेलें घर हेंचो जागो क्लियर जालो. तांकां घर क्लियर करपा खातीर परत रुखाच्या अंतर्गत आपलो फॉर्म भरपाक जाय आनी आपलें घर कायदेशीर करून घेवपाक जाय. आतां तुमी म्हणटले हे करपाक आनी वेगळे पयशे कितले लागतले? लोक जेन्ना कायदेशीर घर बांदपाक तुमकां जागो मेळपाक फक्त हार्डली 30 ते 40 हजारांनी तो जागो हो आज तुमच्या नांवार मेळटलो. तो जागो जर आयज घेवंक वचत 30 ते 40 लाख रुपया लागतले तितक्याच जाग्याक. बट तो तुमकां तेन्ना 2000 सालांत घर बांदलेलें म्हणून त्या रेटात सरकार तुमकां दिता, फुकट दिना. ओके. आनी घर जर करपाक जाय आसत जाल्यार रुखाच्या अंतर्गत जितके पयशे लागता तितकेच भरून तें घर कायदेशीर करपाक जाय. सरकारान ह्या 6 म्हयन्या भितर तुमी हे सगळे फॉर्म भरून दिवपाचे आसा. फुडल्या 6 म्हयन्या भितर आमी ह्यो सगळ्यो सनदी म्हणजे कायद्यान आसलेली सर्टिफिकेट तुमकां दिवपाक आमचें सरकार काम करतलें. ही स्कीम, ही येवजण परत परत ओपन उरतली अशी ना. म्हज्या सरकारांत म्हजें घर ही स्कीम ही एकदांच काडल्या. त्या खातीर प्रत्येकान आपलें घर हें कायमचें कायदेशीर करून घेवचें अशी संद परत मेळची ना. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करता की सरकारान काडलेल्या म्हज्या घर ह्या येवजणेचो तुमी सगळ्या जाणांनी फायदो करून घेवचो आनी आपलें घर हें परमनंटली आपल्या नांवार करून घेवचें. ही सरकाराची म्हजें घर ही योजना आमकां यशस्वी करपाक जाय. प्रत्येक गोंयकाराचें आमी पळयता की आतां पासून मोर दॅन 50,000 पेक्षा चड लोकांनी फॉर्म व्हेले, फॉर्म भरून दिवपाक सुरवात केली. त्या खातीर 2 गजाली इम्पॉर्टंट आसा. एक, रेजिडन्स सर्टिफिकेट वीच इज 28 फेब्रुवारी 2014 च्या पयलींची आसपाक जाय, प्रायवेट जाग्या खातीर न्हू, बाकीच्या जाग्या खातीर. आनी दुसरें एफिडेवीट फॉर्मेट आमचे डेप्युटी कलेक्टर तुमकां दितले. गव्हर्मेंट लँडा खातीर वेगळो, कम्युनिटात लँडा खातीर वेगळो, 20 पॉयंटा खातीर वेगळो. हे एफिडेवीट तुमी भरून दिवपाक जाय. ते रेडी दवरात. परत म्हणजे आतां केन्ना तरी फुडल्या 3 म्हयन्यांनी म्हणजे तुमच्या प्रत्येकाच्या पंचायतीन आमी कॅम्प लावया. तुमच्या प्रत्येकाक तुमकां डेटी कळटल्यो. थंयसर आमी तुमचे फॉर्म भरून घेवया आनी ते फॉर्म सगळे सबमीट करुया. विरोध करतले ते विरोध करीत रावनी. ते अजुनूय गाळी धांवता म्हाका कित्याक केला काय म्हणून. थोड्या जाणांक तेंच्यांनी कोर्टान केसी घालूंक लायल्या. तांकां घालून दिता, आमी पळयता. तुमी तेंची चिंता करूं नाकात. म्हळ्यार घरा कडेन येयल्या उपरांत मात तांकां सांगात आं तुमी विरोध केल्या म्हणून. सांगतले काय ना? सांगतले मरे? रागान काय मोगान? रागान सांगतले मरे? याद दवरपाची गरज आसा. जेंच्यांनी विरोध केल्या तांकां विसरो नाकात. कारण जेंच्यांनी विरोध केल्लो आहा ताका तुमचें घर कायदेशीर जाल्लें नाका. म्हज्या सरकाराक आनी म्हाका तुमचें घर जें आसा पळय न्ही हें कायदेशीर केल्लें जाय तेंच सांगपा खातीर हांव हांगासर आयिल्लो आहा. त्या खातीर आमकां सगळ्या जाणांक हें लक्षांत उरपाक जाय. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047चें स्वप्न साकार करपाक पळयता, तें स्वप्न साकार जाता आसतना म्हजो एकटोय गोंयकार, मागीर तो हिंदू आसतलो, कॅथलीक आसतलो, मुस्लीम आसतलो, जो गोंयांत रावता ताचें घर हें कायमचें कायदेशीर जावपाक जाय. म्हणून म्हजें सरकार जें आसा म्हजे घर ही योजना हाडल्या ती यशस्वी करपाक तुमी सगळे जाण आमच्या बरोबर आसतले काय ना? आसतले जाल्यार परत एकदां म्हाज्या बरोबर दोनूय हात वयर करून भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. उपरांत श्री केशव कुंडेकर बिफोर 1972. केशव कुंडेकर. श्री फ्रांसिस्को पो अंडर रुका.
केशव कुंडेकर, फ्रान्सिस्को पो, तुकाराम नार्वेकर, 20 पॉइंट प्रोग्राम, गोविंद खांडोळकर, गव्हर्नमेंट लँड, प्रेमदीप कबाब नाईक, 1972 बिफोर 1972, श्री वेणुदास खांडोळकर, गव्हर्नमेंट लँड, अश्विनी बाय नाईक, कम्युनिदाद लँड आणि मिनिंबा पेरेरा बिफोर 1972. सगळ्यां खातीर जेवणाची सोय केल्ली आसा. जेवण घेतले बगर कोणीच वचूं नाका प्लीज. तशेंच माझे घर अर्ज डिस्ट्रीब्युशन जातकच कांय जाणांचे फेलिसिटेशन ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट तशेंच ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट सगळ्या लागीं म्हाका फॉर्मां मागीर घेयात. प्लीज बसका घेयात सगळ्यांनी. टेबलाचेर कोणीच गर्दी करनाका. रिक्वेस्टिंग ऑल द ऑफिसर्स नॉट टू डिस्ट्रीब्यूट फॉर्म्स प्लीज. तर फेलिसिटेशना कडेन